बारवडे म्हणजे म्हाका आमचो मिनिस्टर वॉटर सप्लायाचो सुभाष फळदेसाय जालो तो 2-3 दीस जाले म्हाका तो फाटल्यान लागिल्लो ताज्या घराच्या दारा मुखारच सगळे हॉटेल लावून पण मला एक दीस यो म्हणजे आज तो पावलो ना कारण ताका काल खंय तरी भायर वचचें म्हणून तो पावलो ना पण हांव आज फिक्स केल्लें इंजिनियराक आनी ते वचून फूल रोड पळयला हांवें तांकां सांगलां कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करता हांव फाल्यां परां आनी तांकां सांगलां परमनंट सोल्युशन काडया हांव टेम्पररी सोल्युशन काडपाचेर पावता आमी बेश्टेच पयशे खर्च करता हांगा रस्तो वयर काडटा थंय रस्तो वयर काडटा ताका तशें करून तें जायना हांवें तांकां म्हणलां म्हाका एक प्लॅन करून दियात परमनंट सोल्युशन फुडल्या वर्सा एक रस्तो थंयचो बुडपाक जायना उदक रस्त्यार येवपाक जायना हाजे खातीर प्लॅन करा म्हाका 15 दिसां भितर एक कन्सल्टंट आमचो नॅशनल हायवेचो कन्सल्टंट आहा ताकाय व्हेल्लो हांवें ताकाय सांगलां आनी ताका सांगलां 15 दिसां भितर म्हाका रफ प्लॅन करून दी कितें करपाक पयर तुमी रिसेंटली एक न्यूली पॅचिंग केल्या सर रस्त्याचे खंय फोंडकुलां आशिल्ले पळय थंय सो काल फातोर्डा जेनिंगा देवळा ऑपोजीट एक बरो व्हडलो ते फोंडकुलो पडले आनी एक डेंजरस आनी ज्या जागेर स्पीड ब्रेकर आहा पळय तो हे ना सिग्नल सायनबोर्ड ना हांव सांगता तांकां स्पेसिफिकली खंय आसलें जाल्यार म्हाका तूं वॉट्सॅपार धाड हांव तांकां सांगता एक गजाल म्हणजे आमी जेट पॅचराची टेंडर्स काडिल्ली आसा ओदा जेट पॅचर 1 वीक जुलयाचे म्हटल्यार ते जर फायनलायज जालें जाल्यार जेट पॅचर इमिजिएटली जेट पॅचरान खंय खंय कितें काडपाचें आहा तें जेट पॅचरान काडपाक प्रॉमिस करता. Like, subscribe, and get notified.